बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्ता कार्मेलीत याजकांची नावे मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज साध्या काळाच्या 6व्या हप्त्याचो बुधवार. भोवनो नी भणीनो, काल आमी नोयेच्या खालार जाल्ल्या बुर्तुगला विशयंत नियाळ करनासाव आणि आज आणि फाल्या हाचो मुखलो वांटो आमी नियाळतेल्या. कालच्या दिसा आमी समजून घेतले कशें संवसारार खोटेपण बरयल्लें, पूण सगळो संवसार खोटो आसल्यारय नोये देवाक मान वता तसली जिणी जियेलो. आमकां एक आदर्श, कोण कितलो पाड जाल्यारय वा सगळो संवसारच उलटो रावल्यारय हांवें सोम्याक मानता तसली जिणी जिवंक जाता. हे लिसांव आनी हेर लिसांवां आमी काल शिकल्या. कालच्या दिसा पावस वतूंक सुरू जालो म्हूण आमी समजून घेतलें, आनी आयच्या दिसा पावस रावल्ले उपरांत कितें घडलें तें आमी नियाळतल्या. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 8 वळी 6-13, 20-20 हे आयचें वाचप. पूण हे वाचप सुरू करच्या की पयलें एक अपुरबायची गजाल आमी समजून घेवंक आसा. तें आयच्या मिसाच्या वाचपांत ना, पूण हांव तें बायबलांतलें वाचतां. आयचे मिसाचें वाचप अध्याय 8 वळ 6 हांगा तावन सुरू जाता. पूण ताच्या पयलें कितें आसा पळया. अध्याय 8 वळ 1 तेन्ना देवान नोयेचो आनी ताचे सोवे तारवांत आसलेल्या सर्व मनजातींचो आनी सर्व जानवरांचो उगडास आयलो. कालच्या दिसा आमी समजून घेतले 40 दीस आनी 40 रात पावस वतूंक सुरू जाल्लो. 150 दीस उदक पृथ्वेचेर बरोवन रावले म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा. अध्याय 7 वळ 20-4. आनी आतां देवाचें उतर म्हणटा, देवाक नोयेचो उगडास आयलो. आनी कितें केलें ताणें? देवान पृथ्वेचेर एक वारें वाळशें केलें आनी उदक देंवोवंक सुरू जालें. भोवनो नी भणीनो, सगळी पृथ्वी नाश जाल्ली उदकान, आनी ह्या तारवा भितर आसलेले मनीस मनजाती सोडल्यार दुसरे कोणीय ना. आनी तारवा भायर आयल्यार तें देवान सुरवेर रचल्लें एदोनाचें बाग न्हय, गार्डन ऑफ इडन न्हय. सगळ्यांनी उदक भरलां आनी उदक खाली जाता आसतना कसली परिस्थिती म्हूण तुमी चिंतून पळोव येता. आदल्या वर्सा केरळांत आवर आयलो आनी आवर आयिल्ले उपरांत कितली मळपी, कितलो कोयर, जीवदाळी घरांनी, बिल्डिंगांनी आसलें हें तुमी पळयलां. आनी जायते स्वयंसेवक थंय वचून तेणे आसल्ल्यांची घरां नितळ करून दिल्लीं आसात, कित्याक तितली कुसडाय कस्तळ थंयसर भरल्लें. हें सगळ्यांनी घडटा. तशेंच नोयेच्या काळार आनी आतां ताका भद्र आसरो म्हळ्यार खंयचें?
ते तारून सोडल्यार दुसरें कितेंच ना. पूण असल्या संदर्भारी उदक बरो नासतना, आवूर येवन आसतना, पावस वता आसतना देवाक नोयेचो उगडास आयलो. आनी त्या खातीर कितें केलें ताणें? एक वारें धाडलें आनी उदक देंवोंक सुरू जालें. पावस पडचो रावन आयलो. भोवन आनी भयणीनो, हांगा एक अपुरबायेचें लिसांव आमी शिकोवंक आसा. जायते फावटी आमचें जिवीतय अशेंच जाता. कश्टां वयर कश्ट, पिडे वयर पिडा, सोलवनी फाटल्यान सोलवनी येताना आमी चिंताव जालें, आमी आनी वाचोवंक साध्य आसा गे, आमी आनी जिवंक साध्य आसा गे, हांवें परत्यान म्हजें जिवीत बांदून हाडूंक साध्य आसा गे, हांवें परत्यान बिझनेस सुरू करचे बरी आसा गे, हांवें नव्यान संबंध सुरू करचे बरी आसा गे. पळय, कुटुंबान जाल्यार घोव बायलां मदें संबंध बिगडटा, थोडे फावटी झगडें जाता, थोडे फावटी गालाटो जाता, थोडे फावटी मनस्ताप येता. आनी असल्या संदर्भार अरे हांवें परत्यान नवें जिवीत सुरू करूंक साध्य आसा गे, हांवें परत्यान ताचे कडेन उलोवंक साध्य आसा गे, हांवें परत्यान ताचे कडेन अंडरस्टँडींग दवरूंक साध्य आसा गे, परत्यान मोग करूंक साध्य आसा गे. पळोवन आनी भयणीनो, देवाक आमचो उडास येता. पण नोयेक तसलेंच सवाल आसलें कोण ना. तो तारवा भितर आसतना आतां भायर गेल्यार हांवें कशें जिवचें? काही ना, झिरो तावन सुरू करीचें. आनी हांवें सांगलें, कसली कुसडाई, कसलो कस्तळ, कसली मळपी. आनी असल्या एका परिस्थितींत हांवें कशें नवें जिवीत सुरू करचें? आनी तेन्ना देवाक नोयेचो उडास येता. भोवन आनी भयणीनो, तशेंच देवाक आमचो उडास येता. सगळे संवसारार कोटेपण बरो नासलें, पूण नोये मात्र एकलो देवाक मानवून जियेलो. आनी त्या खातीर देवान ताका हें तारून दिलें आनी तारुवा भितर ताका शाबीत राखलें. इतलें सांबाळलेलो देव आतां ताणें नव्यान जिवीत सुरू करच्याक आदार दिवचो ना गी? खंडीत. त्या देखून काल हांवें म्हळें, सगळो संवसार खोटो जावन आसलो, पूण नोये मात्र प्रामाणीक जिणी जियेतालो आनी देवान तें पळयलें. कशें देव त्या मनशांनी आदारलेलें हर एक पाड करणी पळयतालो गे, तशेंच कोणें बरें केलां तें ताणें पळयलां. आनी बरें केल्लें कोणें? नोयेन मात्र. आनी आतां परत्यान देवाक नोयेचो उडास येता आनी तो एक वारें धाडटा आनी तारूं एके सुके भुमीचेर रावचे बरी करता, मात्र न्ही आवराचें उदक देंवता. भोवन आनी भयणीनो, त्या देखून आमी एकसुरे, देवान आमकां सांडलां आनी आमकां भरवोसो ना आनी जिवन फायदो ना आनी कांय जायना, असली निराशेची चिंतना काडून उडोवया. कित्याक देवाचें उतर आमकां भरवोशान, उत्तेजनान आनी प्रेरणान भरता. आतां आयचें वाचप हांव वाचतां. 40 दीस सोमतच नोयेन आपलें केल्ल्या तारुवाचें जणेल उक्तें केलें. पावस उणो जावन आयलो, उदक देंवून आयलें आनी आतां नोये कितें करता? तारुवाचें जनेल उक्तें करता. आनी एका कावळ्याक भायर धाडलो. धर्ण सुकासर तो हेवशीन तेवशीन उबलो. उपरांत धरणी तावन उदक देव लागीं ना म्हूण पळोवचे खातीर ताणें एका पारव्याक भायर धाडलो. पारव्याक पांय तेकूंक सुवात मेळ्ळी ना देखून तो ताचेशी तारवाक फाटीं आयलो. कित्याक पृथ्वेचेर आनीकी उदक आसलें. ताणें आपलो हात भायर घालून पारव्याक धरून तारवा भितर हाडलो. उपरांत आनीकी 7 दीस तो राखून रावलो आनी परतून पारव्याक ताणें भायर धाडलो. सांज जाताना पारवो फाटीं आयलो
आणि आपले ताचे बोंचींत जैतुनाची एक थाळी असली. आता पृथ्वे वयले उदक देवला म्हणून नोयेक समजले आणि 7 दीस तो रावलो आणि परत्यान पारव्याक भायर धाडलो, पूण हे पोटी तो पाटी आयलो ना. पळोवन न्ही बरी न्हू, हांगासर आमी इल्लो नियाळ करया. कितें जालें? 2 सुकण्यांक ताणें भायर धाडले. खंयची ती? एक कावळो आनी एक पारवो. पारवो गेल्लो पाटी आयलो, पूण कावळो पाटी आयलो ना. हांगासर एकलो बरयणार म्हणटा, पारवो आत्म्याक संकेत, स्पिरीट. होय की न्ही? पवित्रत्व म्हणटाना आमच्या मोतीक येवचें पयलें पिंतूर पारव्याचें. आनी हो बरयणार म्हणटा, हो पारवो आत्म्याचो संकेत आनी कावळो कुडीचें संकेत. कुडीचें म्हळ्यार फ्लॅश, म्हणजे संवसारी वडण्याचे संकेत. कावळो पाटी येवना आनी कावळो सादारण कितें खाता? मेळ्ळें खाता. आनी खंडी जावन भायर गेल्ल्या वेळार कांय ताका उदका वयर उपेवचें मेळ्ळें कोन्ना, वा हेणे तेणें मेळ्ळें आसलें, वा उदक देंवतच ताका मोडी पळोवंक मेळ्ळी आनी तें सक्कड खावन तो संतुश्ट जालो. तशेंच म्हाका भोवनो न्ही बरी न्हू, जे कोण तांच्या कुडीच्या वंदोवण्या प्रमाणे जियेता ते तातूंत संतुश्ट पावतात. तांकां देवा थंय पाटी येवची गरज दिसना आनी ताचो उडास येना. आनी हांगासर पारवो फाटी येता. ताका कळीत आसा भायर जिवीत सुलाबायेचें न्हय, आनी हांवें म्हळें ह्या काळार तारू मात्र एक सर्ग जावन आसलें आनी तो त्या सर्गाक तारू वाशीन पाटी येता. जो कोण पवित्र आत्म्या प्रमाणे जियेता तो समजता की ह्या संवसारांत संवसाराच्या वंदोवण्या प्रमाणे जियेल्या जाल्यार आमी कुसोन वेतेल्या, आमी नास जातल्या. त्या देखून देवान हे आवर धाडिल्लें, संवसारार इतलें खोटेपण भरिल्लें. त्या देखून जे कोण आत्म्या प्रमाणे जियेता तो सदांच देवाशी पाटी येता. कित्याक देव जावन आसा ताचें रक्षण, देव जावन आसा ताची भद्रते. पळय म्हाका भोवनो न्ही बरी न्हू, ह्या कावळ्या आनी ह्या आत्म्यातावन आमी शिकचे जावचें एक लिसांव. पारवो पवित्र आत्म्याक संकेत, तर कावळो कुडीच्या वंदोवण्यांक, कुडीच्या थाळण्यांक, कुडीच्या आशे प्रमाणे जियेतेल्या संगतीक संकेत. कावळो मेळ्यांत सर्ग सोदता जाल्यार आनी तातूंतच संतुश्ट जाता जाल्यार आमी कावळ्या सारकें जावचें न्ही, बगार आत्म्या सारकें जावचें, आत्म्याच्या प्रेरणाकाल जावचें. म्हणटाना आमी संवसार सांडून धांवचें म्हूण न्ही, संवसारान जियेतानाच संवसारी वडण्यांक, संवसारी कुशलायेक आमी लोब्ध नासतना पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल जियोवचें. आपुरबायेचें लिसांव पळया सांकेतीक रितीन. आतां हांव वाचप मुखारसून वाचता. नोयेक 601 वर्सां प्राय जातना पयल्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा धरणी वयलें उदक देंवलें. नोयेन थारवाचें दार उक्तें केलें आनी भायर पळयलें आनी आपले धर्ण सुकोवन येताली.
उपरांत नोयेन सर्वेस्पराक एक वेदी बांधली आणि शुद्ध मन जाती आणि सुकण्या मदली विंचून तांची होंबली वेदीचेर अर्पिली. सर्वेस्परान तिचो स्वाद एक परमळ घेतलो आणि आपणा इतल्याक तो म्हणालो, मनशांक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना, कित्याक भुरगेपणांतावनूच मनशाचें काळीज खोटें. हांवें येदोळ नाश केल्ले परी ह्या फुडें केदींच सर्व प्राणयांचो नाश करचो ना. पृथ्वी आसासर वंपणे काळ आनी लुवणे काळ, थंडी आनी गरमी, उनाळे आनी हिवाळे, दीस आनी रात सदांच आसतली. भाऊनो आनी भयणीनो, कितें जालें? आवरो रावलें आनी आतां सुखी धरण कोणें पळयली? नोयेन पळयली. आतां नोयेन सुखी धरण पळयली आनी तो भायर आयलो. भायर आयल्यांच कितलें काम आसा न्ही गे, होय की न्ही? कितलें काम आसा. कसलें पुरो काम आसत? ताणें खंय नितळ जागो आसा तें पळयचें, थंय एक घर बांदिचें, मागीर आपणाच्या मन जातींक रावोंक एक कोडकें जायचें, रान्नी घालीचें, उजो पेटयचें, लांकूड हाडूंक दावोचें, रांदिचें, होय की न्ही? आमकांच आमी चिंतून पळोवया. तारवातावन भायर आयिल्लेंच आमी खंयच्यो पुरो संगती करूंक दावते आसले. तारवांत आमी आसले जाल्यार वा चिंत्या एक 5 दीस सुको नासतना पावस आयलो. आतां पावस रावलो. पावस रावल्लेच आमी कितें करतले? आमी तें करूंक हें करूंक धांवतले, होय की न्ही? आनी नोयेकी तशें करूंक आसलें, पूण नोयेन कितें केलें? हेर जायत्यो संगती करूंक आसले जाल्यार ताणें पयलें एक सर्वेस्पराक वेदी बांदली आनी होम बली अर्पिली. कितलें अपुरबायचें लिसांव पळय म्हाका भाऊनो आनी भयणीनो. हेर जायत्यो संगती व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट VIP संगती ताका करूंक आसले जाल्यार सर्व संगती पयलें ताणें कोणाक जागो दिलो? देवाक जागो दिलो. त्या देखून कशें देवान नोयेचो उडास काडलो गे, तशेंच आतां नोयेनी देवाचो उडास काडलो. आनी त्या देखून ताणें पयलें देवाक बली अर्पिली. आनी बली अर्पितना कसली बली अर्पिली मोगाळ भाऊनो आनी भयणीनो? कसली बली अर्पिली? शुद्ध मन जाती आनी सुकल्या मदली विंचून ताणें होम बली अर्पिली. थोडे पोटी काणीक दिता आसतना इगर्जेक कसली काणीक दिता? पिनकर नोट, पावल्यो. डिमॉनिटायझेशन जाल्ल्या वेळार 500चे आनी 1000चे नोट चालतेर ना म्हूण सांगलें न्ही गी. आनी तेन्ना तसले नोट देवळाच्या काणिके डब्यांनी तशेंच इगर्जेच्या काणिके डब्यांनी येवन पडलेले गी, म्हळ्यार त्यांनी यूज ना न्ही म्हूण. सुकुल्लीं एप्पलां, बावुल्लीं चितुर्ल्यो, ऑरेंजेस, तरणी केळीं काणिकेच्या डब्यार वतात न्ही थोडे पोटी काणिकेच्या पुरशांवार. पण हांगासर न्हय कितें करता? बऱ्यांतली बरी
शुद्ध म्हूण जातींतली देवान ताका सांगलें तूं तारवा भितर वता आसतना एक जोडें शुद्ध आनी एक जोडें अशुद्ध व्हरून व्हर म्हूण. ताका अशुद्ध बली भेटूं येता आसली, पूण बऱ्यांतलें बरें ताणें विंचलें आनी देवाक ताणें पयलो जागो दिलो. देवाचो ताणें पयलो उडास काडलो. देवान आमकां केदाळाय बरेंच दिलां मुखार भोवन न्ही बडिनो. कित्या म्हळ्यार तो देव. कोण देव तो? बरो देव. आनी तो केदींच वायट दिवंक शकना, पाड दिवंक शकना, कुसलेलें दिवंक शकना. कित्याक तो बरो आनी बरें देवा तावन बरें येयचें खोटें येना, खोटें येना. आनी तो बरेंच दिता. म्हणटाना आमी ताका बरेंच दिवंक जाय. आमी ताका बरेंच दिवंक जाय. ही थोडी लिसांवां मोगाळ भोवन न्ही बडिनो आज आमी आयच्या देवाच्या उतरांतावन शिकजी आसची. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयतांव सुम्या. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयतांव सुम्या. कितें हांव पाटी दिवं सर्वेस्पराक ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक. सर्वोनेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणटलो. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयतांव सुम्या. म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळटलो. सभे मुखार सगळे परजे समोर तो उसारतल्यो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयतांव सुम्या. जेरुसलेमा तुज्या शहराच्या मदगात सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणान सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां हुजीर हांव पाळटलो. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयतांव सुम्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. सर्गींचे बापा, तूं जावन आसाय आमचो रचणार आनी पोसणार. तुका आमचो सदांच उडास आसा आनी आमी करची हर एक बरी करणी तूं पळयताय आनी ताका तुजें इनाम दिताय. मोगळे बापा, कशें नोयेन तारवा भायर आयलेंच तुजो उडास काडून तुका बली अर्पिली, तशेंच आमचें जिवीत तुका मानता तसलें करूं. हर एक दीस आमी सुरवातना हर एक काम आमी सुरू करता आसतना तुजो उडास काडून तुज्या बेसावान तें करूंक तूं आमकां आदार दी. संवसारी वडण्यांक संवसारी कुशलायेक लब्ध नासतना पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेखाल जिवंक आनी सदांच तुका मानता तसलीं भुरगीं जावन वाडोवंक तूं आमकां आदार दी. हो नियाळ आयकतल्या, तो हेरांक धाडटल्या आनी ह्या मिसावांत वांटेली जाल्यार सर्वांक बऱ्या मनाच्या मनशांक तुज्या आशिर्वादान भर. तांची मागणी तुवें संपूर्ण कर. कुडीची तशें मोतीची भलायकी तांकां तूं फावो कर. सर, तांची योजना तूं पंथाक पावय. कितें तांची मागणी आसात त्या सम आसात ती तूं तांकां फावो कर. आनी आमी सोमेस्तांनी तुजीं खरीं भुरगीं जावन वाडोवंक तूं आमकां बेसांव दी. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन ब्रादर अश्विन डिसोजा कर्मिलीत, एंटनी क्रास्ता साकिनाका मुंबई टाउन, क्लॅरा ओलिवेरा विजयनगर बेंगलोर टाउन, जोशुआ सिक्वेरा मीरा रोड मुंबई टाउन, जुलियट फर्नांडिस कंजूर मार्ग मुंबई टाउन, निलॉन डिसोजा किन्नीगोड़ी मंगलोर टाउन,
जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच लुसी आनी लेट संतान जिमेल्लो म्हूण करू मंगळूर काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचे मागणे. त्या संगता देवदीन फ्रँक लुवीस कल्याणपूर उडुपी तावन, जॉयस कोरडा विले पार्ले मुंबय तावन, लाजरस आनी एग्नेस कार्लो मुंबय तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस पोर देव सस्नीक विशीं फोव करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुबेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.